186 पंचायतींच्यो वेंचणुको शांतिकायेन, 79% मतदान. 1464 पंचायतींचे सुवातीक 5038 उमेदवारांचो फुडार सीलबंद. मतमेजणी फाल्यां. कळंगूट पंचायतच्या वॉर्ड नंबर 9ची वेंचणूक रद्द. बॅलेट पेपरार नांवां चिन्हांचो घुस्पागोंदळ. चुकून काय मुद्दम उमेदवार मागतात चौकशी. वेंचणूक आज. देशांत गोंयांक खरें स्वातंत्र्य मेळिल्लें ना. आप म्हणटा लोकांक उलोवपाक व्यक्त करपाक मेळना. बेरोजगारी, गरिबी आनी टॅक्साचो मार. बरें शिक्षण मेळना, शाळांनी सुविधा ना. सरकाराची खंयचीच जमीन दुसऱ्याक खावंक दिवचो ना. अतिक्रमण जाल्यार त्यो सगळ्यो सरकारी जमनी परत घेतले. न खाऊंगा न खाने दूंगा, मुख्यमंत्री उलयला. गरज ना जाल्यार वगीच लोकांनी घरा भायर सरचें न्ही. शिरोड्या एका जोडप्याचेर वड पडल्या उपरांत सीएमाचो सल्लो. आयएमडीचो फुडले 4 दीस रेड अलर्ट. काँग्रेसींतल्यान बीजेपीत गेल्ल्या 10 आमदारां आड एफआयआर घालूंक गिरीशाची याचिका म्हापशा कोर्टान मारली भायर. कोर्ट म्हणटा लेटर हेड सिलाचे बनवेगिरीचे ठोस पुरावे ना. कोवीड आनी कोर्ट कचेऱ्यांक लागून आयुष हॉस्पिटल मोपा विमानतळाक कळाव. 2 म्हयन्या भितर दोनूय प्रकल्प तयार. प्रधानमंत्र्याच्या हातान प्रकल्पांच्या उक्तावणाचो प्लान. बांगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो प्लान आदी. टीसीपीन बिल्डिंगांक परमिशन दिलें कशें? आमदाराचो प्रश्न. वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्र्याक व्हरून सुवातेचे सायट इन्स्पेक्शनाची तयारी. लोकसभा चालू आसतनाच काँग्रेसीच्या खासदारांक ईडी मुद्दाम आपयता. लोकसभा सोंपतकीच आपोवं येता. लोकसभा डिस्टर्ब करपाचो सरकाराचो हेतू, सार्दिनाचो आरोप. जिखपी पंचांच्या येवकाराक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या आल्तीन बंगल्यार मोठी तयारी. माटोव घालपाचें काम सुरू. जिखता तो आमचोच, सरकार पक्षाचो सूर. शिरतार शिरोड्या पंचायतीचे मतदान करून मोटरसायकलीवेल्यान घरा वतल्या जोडप्याचेर कोसळ्ळो वड. घोव व्यंकटेश नायक इंजर्ड, बायल आदिती सोंपली. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 16,000 वयर. ऍक्टिव्ह केशी 1,28,000. फाटल्या 24 वरांत 53 जाण सोंपले. गोंयांत नव्यो केशी 122, ऍक्टिव्ह केशी 933. यूजी निमाण्या वर्साचो निकाल आयतारा आदी जाहीर करचो, नाजाल्यार चल्ले कोर्टांत. गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट सेलाची शिटकावणी. फुडलें शिक्षण, नोकरेक जाय रिजल्ट शीट. आज भावा बहिणींचे सेलिब्रेशनाचे रक्षाबंधन बरोबर सुता पुनव आणि नारळी पौर्णिमा. नुस्तेमारी खात्याचो दर्याची पूजा करून सरकारी नुस्तेमारी सीझन सुरू. मयेचो आमदार गणपतीक बिझी. घराण्यांची परंपरा अजूनय फामिलीन सांबाळ्ळ्या. प्रेमेंद्र म्हणटा शाडू मातयेची मूर्तीच सात्वीक. कोविडांतल्यो ल्हान मूर्ती आतां परत मोठ्यो. भारताचो 14वो उपराष्ट्रपती म्हण जगदीश धनखराचो सोपूत. राज्यसभेचो एक्स ऑफिशियो अध्यक्ष म्हणून नेमणूक. नितीश कुमाराचो बिहारचो मुख्यमंत्री म्हूण 8वो सोपूत. लालूचो पूत तेजस्वी उपमुख्यमंत्री. 2014 जिखले, 24 सोंपें ना. नितीशाची मोदीच्या बीजेपीक शिटकावणी. चीनात लंग्या हॅनिपा ह्या नव्या व्हायरसाचो धुमाकूळ. सापडले 35 दुयेंती, चडशे शेतकार. जम्मू काश्मीर राजौरीत आर्मी कॅम्पाचेर आतंकवाद्यांचो आत्मघातकी हल्लो करपाचो यत्न. चकमकीत 2 आतंकवाद्यांक मारले, 3 जवान शहीद. शेअर मार्केटांत पॉझिटिव्हिटी कायम. निफ्टी 124 पॉयंट्सांनी वाडलो. सेन्सेक्स पावलो 59,332.